हॅलो गोंयकारां आनी आमगे फ्रेंड्स, आयज आमी ब्रेकफास्ट नाश्त्या मुगो आमी लेवनीज पोटेटोज मुगो करया. हें भुरग्यांक एक्चुली बरो लायक जाता आनी सगळे कोणूय खाता, सगळ्यांक टेस्टी तें. सो तें करपाक आमकां बटाट जाय म्हणटा आमकां, पियाव जायो, बटर जायो, सॉल्ट जाय आनी आनी आमकां मिरयां पीठ जावं पेपर पावडर जायो. तें करपाक आमकां बटर आमकां सोलूंक पडटलें, पियाव आमकां स्लायस करूंक पडटलो आनी बटाट हांव आतां पील करतां. हांव आतां बटाटो कातोतां, कात मारता. चड दाट मारनाका, पातोळी अशी मार. अशें करून कातर आनी पॅना वो बॉल हांगा दवरया. हांव आतां सगळें म्हणून बटाट आहाय तितले कातोतां. आतां बटाट कातोत म्हळ्यार तुगे ओवन आहा तो गरम करून दवर. आनी एक पाट गरमी तुगे गरम जाल म्हणटू भितर बाटया ओवनान घाल म्हणटू आतां बटाट मुगे सगळे कातून जाले. हांव आतां तितू हो पियाव हांव स्लायस केलो आहा तो हे बॉलांक घालता. आनी बटाट बरें आतां सगळें मिक्स कर. हांव आतां मीठ वो सॉल्ट घालता, चड कांय नाका कित्याक बटरांत मीठ आसता. आनी आनी आतां हो पेपर पावडरूय घाल तितूंच, बरो मिक्स कर. हांव आतां हें सगळें मिक्स कर. आतां हें सगळें मिक्स केलां. हांव आतां हे बेकिंग ओवना ट्रे आहा तेजेर घालता आनी बरो बरे भाशेन मांड. हे बटाट काप एश केल्या ती रावंड रावंड काप केल्या ती बरे भाशेन मांड. आतां बरे भाशेन मांडिलां हांवें. हांव आतां बटर बारीक बारीक कुडकोवन सायडीन घाल. पुरो आतां मुगे बटर आतां ओवर मुगे गरम जालो आहा. हांव आतां बाट्यांक घालता. हांव आतां सगळें मिक्स करता. हांव आतां सगळें मिक्स कर. हांव आतां 2 पाट हांवें आतां चोयला. आतां मुगे बटाट बरे भाजल्याय ते वो बेक जाले. ओके, आतां हे जालें आमगे लेवनीज पोटेटो. आतां हांव समजता तुमी हे भाशेन लेवनीज पोटेटो करून खातली म्हूण. चडान चड देव बरें करूं.